Mama, ma casa aina rau anco, am un tavi dita, tu e pole, padra baila di, padra abto cama soni de insa. He is a priest, priest is more than a worker. Te am ce mustu sanang somza na, mustu an jin tat, he is employee mun. Ta ce zala, are amat sa samal di jani. Oi. Samalo somani. O samalo somani sni, to deva somani ari. Te jin ta pasta ta am ce sakran de insa je, maje te insa je, am ce te insa je, tan ce te insa je. Oi le, e kutam benjar kerce. Pramukh zon kutam benjari dekho nu ghar bejman te adhikrat tit nyaza gara yetana jata title jana ni gara asar asung prayatn karije ok raja naam dala te raja galiyat kite amla to amche kutam aashirvad dit jaije ami asaje to bavart jar tevan na kun ek lyan ravlyar pro tase amlar to in les kat ka asa mun jaina mullo vishay na jaina mullo tu cha jala to thode pudin dakte ra kani narsamat ek to le adhikrat rite na sel lang mat na dalar sakdangi jata amche karyakram alla mera da galta hunta ata dog partners meloni ek sonsto salita eklo catolic ani eklo anna dharma swasa ata te ukta un karta sana catolic padra ba kapeta ani ani eklo E cât vreo are dogenge apoi în altă, bun, sada, dar e clopat, e măcar cărta, până e clar, mă. Oi, ta ce îngana, o homo zala, tu mi-o un benjar că ramă, nu? Uite, gărzaghi. A Criston, chelele. Te zănită în aile. Să cădi o apară în aile, în povitru. De cum te adar, povitru gărce, mă le că. Părteante, cinta, pun un vișei, chite anga, e pură gurt. Bauartă, Jezu Cristate, te ami, să știi, tu alonozo. Ate rătărau le zălea cam zaină. Când te ia sărea zaină. Sămăr ani savala. Mă gătă nu, adlea ai tăra, ami sămăr tani savala, ea care e cramantă. Am ce dispărte gine întâ, bavarta sămăn zălea săbar, sâncte vișantă, zanvai apnăi leasa, fada Vijay Macedon am că bării somzonii, ani tazo ărt hărie ca so am că dilloasa. Ani tășansă, azi aici ia samvad karyakramant, anike sabar sangti ami zana zatelea, pratek zaunu, lana burgiank vanjel razar kara muntat. Vanjel razar muna kite, tantu kite hata punasa. Ami gar benjar karta, vorsaie povote. Te gar benjar karche, band pacher ashirvad galso ki, kutmacher ashirvad galso. E sabar sangti asat, ani ia vishant aici samvad karyakramant, fada Vijay Machado amka zanvai ditalo, ani am ce savalank zavab ditalo, dubau pais kartalo, tumka sarvanki ya karyakrama ka hum swagat magta. Tumi mule sacramentals mnon. Sacramente, ante mer sacramentals. Ata ashirvada deunchi, ashirvada magchi. Mostu poti loku bavarti besaun dia father muntat. Ani tashant er sangte annenu amka benjar karn dia muntat. Sacramentals. Tore poti kala karta mun sanglar povitru pusta, Bible hanner muntate, povitru pusta cam ca benjar cărn dia munon. Ata povitru pusta cam tasti deva ci utra. Părteam ti benjar cărn ci gărză sa ghi. Curi sa andita ta ne muntate am ca benjar cărn dia. Medal sattate, arului chiar ne părte, ok. Pun curi sa ne muntate am ca benjar cărn dia munon. Toda disa adi muge la ghecla ne passbook adlo, anta ce mai to benjar cărn dia munon. Pări ce părunghe ce păile penna ne benjar cărn dia. Așa pără muntate. Asta le sunt de asta, pun tantu mukhya dana visar ce povitru pustaka kuri sa ne atta sana ami parte ne apte benjar karche gar zagi kita amla de ar ata benjar karche mulyar ashirvad karche ok te ashirvad kai na hona ta ge mulya ami samjaje povitru pustakant ta che ullekh asat Moise cha ashirvad Moise na Israel ak Jacob so deu Isaac so Abraham so deu tancha ashirvad pataile magir pravadancha pustakani am ka vaso milta nova sollan di vaso milta ashirvad mular pavitra karche ani te to vavru sarvespar deu karta munis mular maniyari ek ani thode laik thodank avoi bapui vodila in jatat povisabe namiarlyan povitr snan getelli tanka sakadanki herank aashirvad korun benjar korun kumta am benjar aashirvad ekasde te jawabdari asa ani hak ya samniyat ata aashirvad karche povisabe che adhikrat rit benjar karchi ata kite benjar karche ngi mun
देवस्तुत्या प्रमाणे आणि पवित्र सभेच्या शिकवण्याप्रमाणे म्हणजे मलगाड्यांच्या पवित्र सभेच्या फादर्स ऑफ द चर्च आणि पवित्र कॅथोलिक पवित्र सभेची शिकवण कॅटेगिझम ऑफ द कॅथोलिक चर्च सक्रामेंतांनी शिकयता त्याच्याप्रमाणे पहिले आशीर्वादित करचे आमच्या मागण्यांनी आसच्या लोकांक देवाच्या सारख्याच्या आणि स्वरूपाच्या रसलेल्या या रसनेक कित्याक ताका राजांव आसा तांकां आमी आशिर्वादीत करचे ओके कित्याक तांकां आशिर्वादीत करचे म्हळ्यार पवित्र पुस्तका प्रमाणे ताका एक बेसांव जावन आनी एक प्रतिनिधी आनी एक क्रिस्त म्हूण जावन मिसावाक धाडचे म्हणून अर्थ जाता म्हळ्यार बरें करूं ताका एक अधिकार सोम्यसो दिवसो आशिर्वाद शिसांक आशिर्वादीत केल्ले प्रमाणे एक रीत कुटुंबाचे आशिर्वाद ते गरजेचे कित्याक आमची एक मलगड्याच्या पवित्र सभेच्या बापायची आणि संत भक्तांची पातणी असा कित्याक आशीर्वादीत केल्या मनशाक कसली दुष्ट संगती देवसाराच्या संगती या संसारी संगती लागना ताचे थंय क्रिस्त असा ताचे आत्म पवित्र आत्म्याचे मंदिर तशें जाल्ल्यान ते भ्रष्ट जावंक सोडिनाय ओके म्हणून ताका आशीर्वादीत करचे देखून गर्भ येजमानाची रीत अधिकृत वर्सान हे पुटी एक याजक येवन करता मागीर कुटुंबाक आशीर्वादीत करता ते एक विशय दुसरें मन त्या मनशांनी वापरच्यो वस्तू ते संस्कृतेंत आनी संप्रदायांत आयिल्ले कित्याक म्हळ्यार हेर धर्माचे आनी हेर जातींचे ते तांचे पवित्र करताले तेन्ना आमकां कितें म्हणलें एक चिंताप आनी ताज्या उपरांत एक पवित्र सभेचे अधिकारी म्हळ्यार आमी वापरच्यो वस्तू कसलेय जावन दी आमचे एक अस्कतकायेचें चिंताप ते आमकां कितें जाता कोण ना म्हणून आमच्या मतीन ते मानसीक रितीन रजिस्टर जाता आनी मानसीक पिडा ती गूण करच्या खातीर आत्म्याची पिडा गूण करच्या खातीर ते पवित्र केल्ल्या त्या क्षण आमकां कांय बादाक ना म्हणलें आमकां धैर्य मेळूं बरोसो जिवाळ जावं पूण भावार्थ घट जावं हे ताचे विरुद्ध रावंक न्ही बगर भावार्थ आनी की चड घट जावं वांटो एक गुर्त मात देखून ताका आमी सॅक्रामेंटल्स म्हणटा ते करचे विधान चलता आनी थरावळ रितीचे पिडा लोकांक भुरग्यांक एका काळार दसुल्ली आसा आनी ह्या वेळार दुसरो उपाय ना आनी ह्या वेळार लोकांनी ह्या जाका लागीं ह्या गांवच्या अधिकृत धार्मीक मुखेल्या लागीं लायीक मुखेल्या लागीं हाडिल्ल्या वेळार आतां ह्या जाका आसल्यार पवित्र उदक शेणोवन आनी पवित्र देखून त्या जाला थोड्यांनी पवित्र पुस्तक वापर पवित्र पुस्तक कित्याक म्हळ्यार तातूंत देवाचे उतार आसा देवाच्या उत्तरा मुखांत पवित्र पुस्तकांत जे आशिर्वादाचेर येवन दी म्हणलें एक पात्यणी तो एक गुर्त जावन आनी त्या भावार्थान तांकां बरें जाल्लें पळोवन ते पवित्र वांजेल रजार करचे वांजेल रजार करचे म्हळ्यार कितें पवित्र पुस्तक घेवन आशिर्वादीत करचें देवाचे उतार वाचचें ताका रीत आसा ताज्या माथ्यार पवित्र पुस्तक दवरून पवित्र पुस्तकाचो आशिर्वाद आतां देवस्तुतेंत गवळी बापू बूक ऑफ गॉस्पल्स सुवार्थेचो पुस्तक आहा जाल्यार तो वाचचे पयलें तो घेवन सगळी लोकांक आशिर्वाद दिता आनी ह्या जाकाच्या खंयच्याय ह्या संभ्रमीक मिसा वेळार आमी ते ह्या जाकांनी सुवार्थेचें पुस्तक आसल्यार लोकांक बिकॉज देव जेजूच्या उतरान सगळे लोकांक अभिशिक्त करचें म्हूण येत ह्या आमचो अर्थ जाता अशें ह्या भुरग्यांक हे वस्तू करचे आतां तुमी म्हणलें आनी एक सवाल आसा पवित्र पुस्तक कुरीस पुरा बेंजार करीजेगी पवित्र पुस्तक आनी कुरीस बेंजार करची करीजेगी ना म्हणचे की प्रास चड एक चिंताप आसा लोकां कडेन ऑफिशियली नॉट नॅसेसरी दीस अगेन द मॅटर्स ऑफ फेथ भावार्थ म्हजो भावार्थ आसा पूण आमी वापरच्यो खंयचीय वस्तू एक पवित्र करची एक संप्रदाय दस्तूर आसा देखून आतां ते आनी एक चिंताप आसा लोकां मदीं ते कोणेगी केल्ले क्रिस्तांवान केल्ले ते धनितावन आयिल्ले सगळी वापरूंक जायना पवित्र देखून त्या आदारार पवित्र करचे म्हणलें एक प्रत्यान ते चिंता पूण विशय कितें हांगा हे पुरो गुर्त भावार्थ जेजू क्रिस्ता थंय ते आमी स्पश्ट तो आलो नसो हाचेर येत रावले जाल्यार काम जायना खंयचे आसार्यां जायना ते आमकां समजणी मेळटा त्या विशयान तुमी आतां उलयताना म्हळें कारण म्हणटा भुरग्यांक कोण हाडटा आनी म्हणटा आमच्या भुरग्यांक गेल्ले वांजेल रजार करा म्हणून आतां हे वांजेल रजार प्रमुख जावन तांतूं कारण आसा की म्हणून म्हळ्यार पवित्र पुस्तक काण घेवन वासप वासून भुरग्याचेर मागणें करचें ह्या आग्मे शेणोंक आसा की ह्या माथ्यार हात दवरूंक आसा की कालें पुरो आसा तूं न्हय अधिकृत म्हणून एक रीत ना ते परत्यान आमच्या मिशनरीच्या रिवाजीन सुरू जाल्ले त्या दळाच्या काळार दुसरे विशय नातुल्लो दुसरे वस्तू आनी कितें नातले
खंयचेय बेंजारकरच्या रितीक हे संगती आसात. सुरविले मागणे, देवाचे उतर, कीर्तना थोड्यांत, उपरांत भावार्थांची मागणी, उपरांत आशिर्वादाचे प्रार्थन, उपरांत बेसांव. बेसांवां पयले खंयचो हे गुर्त वापर, विशेष करून आमी वापरचे पवित्र उदक ते वापरन आशिर्वादीत करचेंत आशिर्वादाची रीत. ओके, तशेंत पवित्र पुस्तक आतां सोब्द मात्र वांजेल रजार म्हणून, पूण हांगासर देवाचें उतर इल्लें तकलेर दवर न्हू. देवाच्या उतराच्या त्या अधिकारान या पावरान, पावर ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड म्हणटा आमी, सक्तेन तुका बरेंपण जावं आनी मुखार कितेंच बादाक जायना म्हणलो एक भावार्थ. देवाच्या उतरां सकत आसा, उपरांत ती वासून नियाळण सदां येताना आनी कितें सकत घट जाता. फकत वांजेल रजारकन घरा गेल्यार जायना, ते वासीचे पडटा नियाळ करीचे आनी वर्सान देव पुटी खाली ताज्या खातीर गूण जावच्या खातीर मात्र आयल्यार तो भावार्थ न्ही, ते मॅजीक जाता, ते मॅजीक जायना आमचे कडेन. ओके, देखून हो अर्थ जावन आसा. थोडे पुटी हा कालें करता म्हण सांगल्यार घरचीं आमकां इल्लो दुंप बेंजार करून दिया, घरा भुरगीं आसात दुंप घालूंक अशें म्हणून भुरगीं केदार रडटात, धाकटे भुरगे रडटात, देखून दुंप घालूंक जाय, देखून बेंजार करून दिया म्हणून. हे दुंप घाल्ले वरवीं कलें वायट आनी ते प्रकार पयसरता गी. हे कलें म्हळ्यार आमी सामान्य रितीन पळोवचें जाल्यार दुंप घाल्ले वरवीं मूस उजळारे ते परत पयस वता वय, ताजे वरवीं सडीत दोळ्यांक दिसनातले कांय वायट शक्ती आसल्यार ते कांय पयस येतात गी. लायक फॉर एग्जाम्पल तूं आमच्या पोरण्या सोल्ल्यांत तोबिताचें पुस्तक पळयल्यार तो तोबियास कोणाडे काजार जालो, ती स्त्री हरियपटी काजार जाता, नवरो तो मरतलो पयल्या रातीच, आनी राफायलान ताका सांगल्या प्रमाणे त्या मासलेचे काळी जाणी घालून लास म्हण ना म्हणे आस्मोदयस म्हणलो तो एक देवचार तो पळून दवलो. तस जाल्यार कांय हाका अर्थ आसा गे दुंप घालच्याक. पवित्र सभेचे शिकोवणे प्रमाणे पहिले पवित्र पुस्तकान आसा ते आसा, कित्याक म्हळ्यार देवानंत देवाक आराधन करूंक दुंप प्रमुख जावन वापरताले आनी आमकां जाकारीच्या जिवितान पळोवंक ते नव्या सल्ल्यान मेळटा, तो दुंप घालचे याजाक पण चलयतालो आनी आराधन करतालो. दुंप एक गुर्त कित्याक म्हळ्यार लोकांक समजोवंक दुंपान दुवर वयर वता, एक परमळ मागीर ते एक दैवीक आनी रिलिजियस आमी म्हण ताका अर्थ दिला. आनी तो दोर वयर गेल्ल्या त्या क्षण पयलें जें चिंता पळय ते मागणें देवाक पावलें म्हणून अर्थ ताचो भावार्थ घट करूंक ताणें वापरलें. आनी तो एक परत्यान एक गुर्त, दुंपा वरवीं बरें जालें म्हणून न्ही दुंप एक गुर्त इतलेंच. आतां दुंप बेंजार करचो, दुंप सृश्टेतावन आयिल्लो, खंयचीय सृश्टेचे वस्तू पवित्रपणां वापरतना ते आशिर्वाद करचे म्हणल्यार आमी समजले. आतां ते आशिर्वादीत केल्लो दुंप बऱ्या उद्देशा खातीर तूं भेटयताना हांचें चिंताप कोणाचें म्हळ्यार सांत सुरविल्ल्या शतमानान मुरू नाको आयदू पयसभेचे बापूय आनी मस्त जाण थोडे सांत भोगतात मोटवाश्यात, तांचो वावरते अनुभव आमकां उल्लेख करून सांगता. असले संगती ह्या दुंप वापरल्या वेळार विशेष करून देंवसार सलवता, देंवसाराक तो परमळ जायना, देंवसाराक ते मागणें देवा लागींचें आनी हें करचें तें जायना ताका, देखून तो लागसार येना म्हणलें एक पवित्र सभेचे हे मलगाडे आमकां तांच्या अनुभवान सांगतात. आनी ते आमी फाती येता कित्याक तो संप्रदाय ट्रेडिशन ऑफ द चर्च सेंट्स आनी ते कॅथोलीक पवित्र सभेचे दोतोर न्ही आमकां उल्लेख करता. त्या आदारान पवित्र सभेंत देवस्तुतेच्या आचरणान आमी दुंप वापरतांव तो बेंजार करता देखून दुंप घाल्या उपरांत एक याजाक आशिर्वाद दिता वय ते पवित्र करचे ते गरजेचे ते जाल्यार ते पवित्र जाता. कुर्साचो गुर्त तो कुर्साच्या गुर्तान बाप पूत पवित्रत्म्यान ते देवाकच म्हूण भेटयलेले जाता. तशें एका घरांत एका कुटुंबांत एका भुरग्यांक विशेष करून भुरग्यांक आवय बापायक भुरग्यांची भलायकी तांचे जिवीत रिस्केर आसता वल्नरेबल म्हणलें भिरांत आसता, देखून देवान अशें राखाचें म्हणलें मानसीक रितीर भावार्थी रितीर घट्ट धैर्य मेळच्या खातीर अशें तांकां आशिर्वादीत करचें आनी देवसाराची संगती कोणाकी लागनातले बरी ते दुंप घालचे एक संप्रदाय पवित्र सभेंत ते एक रिच्युअल आमी म्हणटा ह्या एक गुर्त आमी वापरचो आसा.
pâile împrăcale în cărțile, mă lare pascanțe peste zale uprante, gărbenjar cărțirit prastale. Mă căvura să se lana asta, să na padră banii un cetate, urtuc, sangata, să cădănie ce, vadea întâi pura, benjar corungane pura. Ata ille și băt dămân zăli ipul omelta, care mă să ngălare cărez mânt gărbenjar cărții. Anta ce uprant, anchi pâile întâi suru zăla, care mă lare mai gără vot asta de cunu januari, februari, dintă gărbenjar prăcărții așa, vărsa întâi e pote. Ata, e gărbenjar cărta să na, benjar cărce, așirvadit cărce, cut maghi, ea găraghi, mânonă. Ani s-a îngătat am iată asana mai gări muntată, găr benjar gătă asana, agben șanelă prantile, gotea cu dea, agben tă. Mai gări le șe, bain tă gala înga. Tăi au prantă, e că garache, băvădă e, așa prămânon. Mai gări, văiră sa, mali e că. Ata, calnă tăi muntă la tode prai vânt padrăvă stată. Tode bălai cântă, samasasele padrăvă stată. Te calnă gătă muntă la re, păile magne gătă tă, anta ja pranta ia sele ang agment pautra pautru da shaneta ta ani magir muntate tanga o son jaina deku nu tu o son kin jaite ple gal ni emnon ata padraban to son sagla ni gali jegi ya tane en karne ur lang ur nu tu mi gala mun sanget kase pahile swater ata gar benjar karche tu mi mle paskancha kalar uprante pahile aile te aile mun tu mi sangle vai ata paskancha kalar kitya kaile te dala पहिले सुवातेर त्या दिस पवित्र उदाक बेंजार करन पुनर्जीवन पणा सो तस्सु संतोषु बरवसो आणि नवे जीवित तत्स महिन्यांत सगळ्या पासकांच्या काळात केल्यार ते तो एक अर्थ बरी संभ्रम म्हणून ओके देखन पहिले समजो नी काय म्हणार तत्त वेळार करी जे म्हणून काय रूल ना या कोणी बरोन गल्ले ना आणि सांगले ना घर बेंजार तुवे संसार सगळ्या वर्षांत केदाळे तुका जायले वेळार करी हा पूण एक रीत नी आम पाळी जाई सोलाब जाई जे ते वटारे जाईन आता इल्ले पाटी आईला आमच्या गावांत या दगिंत तितले सोलाब ना देखो नो करेज मात आईले करेज माच्यांत ते म्हणी येत करेज म्हण केला नितळाय सगुरतू म्हणून बेंजार करचे आणि थोडे आणि की दग जाता जाल्यार म्हणार सला जे एकल्यान करचे जाल्यान ते तितले सोलाबायचे विषय नी आता आणि पहिले झाल्या सकाळी घरा असताले आणि असलो टेम्परेचर नातुल्लो आता लोक घरा असताना कामाक होते काळ बदलताना आम्ही इल्लेशे नव्या संगती अडॉप्ट करीचे पडतात ते त्या दळात काढून बसवंक जायना त्या दळाच्या काळार त्या दळाची रिवास आता येतो ना आता रिवास पण भावार्थ बदलू नजो भावार्थ असकत जाऊ नजो तो पॉईंट पहिलो दुसरो पॉईंट तुम्ही म्हणले आशीर्वादित कोणे करचे व्याजाकान मात करी येत की उरल्यांनी करू नजो गे म्हणून अधिकृत रितीन एक याजक आमच्या ते आईले किती म्हणणार एक याजका कुटुंबाची भेट करून अधिकृत अरवळा जायना जाल्यार अशे म्हणी वसून बेंजार करताना इल्लो वेळ बसून आता दुसऱ्या वेळार वेतात जाल्यार ते वेगळी बेंजार जाता वर्सांत हे दोन पटी याजक आमचे भेट करतात लहान पिरगेजांनी मस्त करतात आता वाडे जोमती आयल्यात तशें मस्त ओळख जाल्या पहिले हे कितें नासले निंगी देखून अधिकृत रितीन एक याजक देवसो मणियारी ह्या सगळ्या लोकां खातीर त्या घरांत वेता एक याजक वेचे म्हळ्यार हे घर याजकाच्या भितर सरले ते घर आशिर्वादीत म्हण अर्थ बिकॉज प्रिस्ट इज अ ब्लेसिंग फॉर अदर्स दॅट इज व्हेरी क्लियर एक या जागा इल्ले कुठले देव आयले बरी ते आताही कोणी कान उडोवंक जायना आणि मुखारही जायना देखून तो या जाक तो भितर सरलेन्स थंयसर एक आशीर्वादाची रीत चलयता अधिकृत रितीन सगळ्या पोय सभेच्या नांवान आणि ताच्या उपरांत ते आशीर्वादीत करता पहिले हे कुटुंब बेंजार करचे प्रमुख जाऊन कुटुंब बेंजारी देखून घर बेजमेन ते अधिकृत रितीन या जागा येताना जाता तितल्या जणांनी घरा हसार असूक प्रयत्न करीचे रजा ना जाल्यार त्या रजा घालियेत कित्याक म्हळ्यार आमचे कुटुंब आशिर्वादीत जायचे आम्ही असायचे तो बावार्थ जर तेवण ना कोणी एकल्यान रावल्यार पुरो तशें म्हळ्यार तो इल्लें एसकत काय आसा म्हणून जायना म्हणलो विशय ना जायना म्हणलोच विशय जाल्यार तो थोडे फुडें दाखतेराक आनी नर्सां मात एक तो अधिकृत रितीन आसल्यांक मात ना जाल्यार सकाळांक जाता आमचे कार्यक्रम आसले आमी रजा घालता त्या दीस त्या दीस खंयचेय जाता हे पूर आमकां जाय आसलें बरी आमी करचें देखून ह्यो एक विशय आमी समजून घेयचे कुटुंब आशिर्वाद दुसरो विशय चिंतिया पवित्र सभा आमचे कडेन पुस्तक पर्यंत ब्लेसिंग ऑफ द हाऊस ऑर एनी आर्टिकल्स बाय ए ले पर्सन विथ होली वॉटर म्हणून म्हळ्यार पवित्र सभा आवयक बापायक घरच्या वडिलांक ते एक परवानगी दिता हेरवाळा पवित्र उदक मागणें म्हणून पवित्र उदक शेणोवन
तांतू काही वाईट जायना आता या जाग तो सांगता झाल्यार ताच्या नावान तो धाडता जाल्यार ताणें वचून घालयत कित्याक ताका सोडोवंक जायना या ताका थंय वचोंक जायना ताणें घालून आयिल्ल्यान कांय समस्या जायना आतां हे गवळी बाप सगळे पेरगज या एक व्हडलें बिल्डींग आशिर्वचनाक येता जाल्यार तो उरल्या ह्या जागान धाडटा थंय करा म्हणून तशें यू डेलिगेट आनी एकल्या दिवचें देखून कुटुंबाक एका ह्या जागान आचारान बेसांव घालचें मागीर वस्तू थंय हांगा थंय वसा ते परत्यान आमचो विश्वास ते कशेंय सगळीं बेजार जाल्यार आमकां एक रक्षण आसा म्हणलें एक ती पात्येणी ती पात्येणी आमी काणू दवरची न्ही ती पात्येणी ओके दॅट इज अ पॉप्युलर डिवोशन एक या संप्रदाय आमी म्हणजे ट्रेडिशन पूण अधिकृत कुटुंब बेजार करचें ते पवित्र सभेंत आसले आतां अशें घर बेजार करनेत आसतना वाटेर एक घर मेळटा ते कुटुंब गांवांत ना परगांवांत आसा आनी ताज्या मागीर शेजारच्यान सांगलां तुमचें घर बेजार करतना आमचें करूं सांगा अशें म्हणून ह्या आनीक फ्लॅटांत अशें आसता कारण म्हळ्यार कामाक गेल्यांत आनी कोणा कडेन मुखल्या घरच्या कडेन सावी दिवन येतात आमचें घर बेजार करा म्हणून भावार्था प्रमाणे आनी आमी समाज चिंतव जाल्यार त्या मनशांनी हांगा आसाचे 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 कामाक गेल्या जाल्यार आनी पुट्या पळय तूं वय ह्या जाग आसता वय तांचे कडेन सावी दिवन बुट्टी कामा तिरसून जे म्हणटात पळय तशें जायना तें फर गांवांत आसा अमेरिका आसा घर आसा तेकाली आसा देखून देवसाराच्या ठाणें करूंक नाका एक पवित्र करचें म्हणून सांगता जाल्यार ते रिजनेबल म्हळ्यार तांचो भावार्थ वाडोवंक कुमोक जाता जाल्यार म्हज्या प्रमाणे कांय तांतू अडखळ ना पूण ही कामां गेल्यांत म्हाका कामां म्हाका जायना रावंक हांव सावी दितां तूं एक पळय पदरा बायल्यार दी पदराब तो कामां सोनी थंयसर ही इज अ प्रिस्ट प्रिस्ट इज मोर दॅन अ वर्कर ते आमच्या मस्तू जाणांक समजना मस्तून चिंतात तो इज एम्प्लॉय म्हणून तशें जाल्यार 80,000 सांबाळली जाणी वय सांबाळचो मनीस हो सांबाळचो मनीस न्ही तो देवाचो मणयारी ते चिंता स्पश्ट आतां आमच्या सगळ्यांत थंय आसाचे म्हजे थंय आसाचे आमचे थंय आसाचे तांचे थंय आसाचे सो ते सुलाभाचे विशय न्ही हे देखून ताका अर्थ आसा देखून तस जाल्यार चिंता पाळ जाल्यार ती चूक तर पर गांवांत आसा करी जे म्हणटा जाल्यार ते आमी करीचे कित्याक म्हळ्यार तो भावार्थ अशकत जावंक देंवसार थंय काम करता देखून देंवसाराचे संगती भायर घालचे काम एका ह्या जागाचे देखून ह्या जागा देंवसार लागनातले बरी आमी मागाचे ते इम्पॉर्टंट देखून ते संगती भारी गरजेच्यो ते सेन्सिटीव इश्यू आनी संबंदाचे इश्यू देखून आमी त्या विशयांत ताज्या की आतां ते कुटुंब परगांवांत आसा तांणी शेजारच्या कडे आमचे घर बेजार करचे म्हण म्हणच्या बदलाक केदार ती रेजेर येता पळय त्या वेळार केलं आसा आसा न्ही आतां म्हळ्यार तांकां म्हळ्यार एक्स्ट्रीम सिच्युएशन आतां तांकां 5 वर्सां येवंक जायना वय आमी आयल्या उपरांत परत्यान करतात ती तस जाल्यार चिंता म्हळ्यार इंटेन्शन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हळ्यार आमी आयलो तें केलां हांव आयल्या उपरांत करिना म्हणूंक जायना इट इज एन्टिसिपेशन हांव ओके हें करता मागीर आयल्या उपरांत आमी आतां तें सिक्रेट आतां एमर्जंसी बॅप्टिजम दिल्लें बरी अस्पत्रांत एमर्जी मरता मागीर वाचल्यार परत्यान ताणें येवन अधिकृत करूंक आसा ओके तशें तें करूंक आसा तें सारकें मागीर आनी कितें म्हणटा जाल्यार ताचें आतां घर बेजार जालें जानेवारींत म्हळ्यार 9वें घर बांदलें घर व्हंकल जालें आनी सगळ्यांनी सांगता मेळोन थंयसर घर पवित्र करची आशिर्वादीत करची रीत सरली ताज्या उपरांत संवय प्रमाणे या रिवाजी प्रमाणे मार्च म्हयन्यांत घरां बेजार करची रीत चलता फिरगजेन आजे आतां जाल्लें काली 2 म्हयने आदीं मात्र परत्यान हे पोवटी मार्च म्हयन्यांत थंय येवन करची गरज आसा की हांगा 2 अर्थ आसात गरज ना म्हणून हांव सांगना एक याजक वाडो आमकां आमी समुदाय म्हणले सड्ड विशय जो गमनान दवरचे ल्हान क्रिस्तांव समुदाय टॅक्निकली पळयल्यार या लिटरली गेल्यार हे पडी जाला न्ही परत्यान करची गरज ना म्हणून आसा पूण आमी हांगा समुदायाचे चिंता चिंतीचे परत्यान केल्ल्यान आमी ते गरज आगी म्हणचे बदला केल्ल्यान कांय वायट आगी ओके पोरी चिकन फ्राय केल्ले न्हय परत्यान गांवची गरज आहे दुसऱ्या आडी येत न्हय तेंचे कितें हाडटाय तूं वय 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 आं 2 वर्सां फेस्ताक पोर जालां न्हय तें परत्यान गरज आगी 7 वर्सां आनी पुटी आयलें जाल्यार 2 फेस्तां आयलीं जाल्यार देखून आमी इल्लेशें हांगा मनशापण दाखयचें पडटा आमी रूल उत्त पावलो गेल्यार जायना थोडे मनीस आसात धार्मीक आसात नियमांत उलोवचे तांणी कॅनॉन लॉत म्हणचे या यंत्रांतूंत रावले ताजो मनीस जेजू आज दया दाखोवंक आयिल्लो म्हाका जाय दया न्हय बलिदान म्हळें ताणें
ते काण गेल्या रांगा मनशाक ताका सोडले चडून वताय आमकां ती इसारतात आमगे रे या फादर आमगे बेंजार कर कुटाम जेजू थंय आसचो तूं जानतू न्ही ते हांवें समजाचे ताणी समजाचे हांतून कॉम्प्रोमायज ना तो म्हजो अनुभव कित्याक म्हणून तूं कुटाम घट जाता ओके आनी आमी एक जाता ते चिंता मालगड्यांचे आसले ते आमी करी जाय एक प्रॅक्टिकल संगत आसा ती कशी जाली म्हणून सांगल्यार आतां दोग पार्टनर्स मेळून एक संस्था चलयतात एकलो कातोलीक आनी एकलो अन्य धर्माचो आसा आतां ते उक्तवण करता आसतना कातोलीक पाद्राबाक आपयता आनी एकलो एकच वेळार दोगांक आपयनात पूण सदां एकलो पाटी मुखार करतात कोणा एकल्याक म्हणून वय ताचे गणा होम जाला तुमी येवन बेंजार करा म्हणून गरजा गी आतां हे इल्लोसो सेन्सिटीव्ह इश्यू हांगाय परत्यान आमी जेजू बरी चिंतीचे त्या जाला समस्या येनान परत्यान लॉ चिंतल्यार समस्या येतात आतांच्या संवसारांत हांगा संबंद इम्पॉर्टंट तशें म्हणून आमचो कातोलीक बावार्थ सांडूंक जायना तशें म्हणटाना आमच्या संस्थेंत हेर धर्माचेय काम करतात आमचेय काम करतात वय आनी दोग पार्टनर आसात वय तशें म्हणटाना समस्या आनीक येवंक पुरो आतां कुरीस दवरचो गी तांच्या धर्माचे गणपती दवरचे गी म्हणून देखून आतां एक चिंता पायला न्ही आयोग आयोग म्हणून सौहार्दा आनी काले ते काले म्हणटात इंटर रिलिजियस डायलॉग म्हणून देखून हांगा आमी फकत फोट्याचेर ताचेर चिंता पाठोवच्या बदलाक सांगता म्हणून मोगान जिवच्या विशयान चड चिंतू न्हू आमच्या बावार्था प्रमाणे आमच्या ह्या जागाक पळोवन आमच्या लोकांक आनी आमची स्थिती आमी बेंजार करता तांचे ते करता जाल्यार आमी हाडूंक जायना आमी हाडूंक जायना खंयच्या आदाराचेर तूं आडयताय आतांच्या संवसारान म्हणचे हांवें एका काळार ते स्ट्रिक्टली स्पिकींग तशें काजारांय आसात आंतरधर्मी आनी ती जायनात बारीक कश्टां ती जावचें जाल्यार कितले म्हळ्यार ही गरजेन तर रेस्पेर ना एग्रीमेंट जाल्यार फाटलो तो ताचे वचून न्ही ताच्या धर्मान ताका ताणें कांय सांगूं ना न्ही बदली करता म्हणून म्हजो धर्म हांव पळटा म्हूण सांगलां कंडीशन कितें केलां तूं आनी तुज्या भुरग्यांक मात म्हूण सांगलां तर ताचो धर्म हाडूंक हांव कोण थंय परत्यान मनशाक ह्युमन रायट येता सिवील लॉ येता हें पुरा चिंतीचें पडटा देखून हांगा अशंत तशंत म्हणून हांव चिंतना कोणें करूं जाता तें म्हणून ह्या पोलीस सभेचे नियम मोट म्हणूंक जायना पूण तसले चिंता आमी हाडूंक जाय ते म्हळ्यार आतां आयिल्लो विशय हो हे पुरा ह्या आयिल्ल्या वर आयिल्ल्या दिल्ल्या वर्सांनी पयले हे समस्य करताना हे नियम आनी करता आसतना हे प्रणातले देखून आनी फुडें कोणीय मालगड्यांनी मेळोन ह्या पोलीस सभेच्या वडिलांनी मेळोन ह्या विशयांत इल्लें पुनर् समालोचन संवाद करची गरज आसा आनी एक गायडलायन्स म्हणटा आमी ते दिवची गरज पडटा कशें आतां सिवील लॉ बदली जाता तेन्ना आमी बदली जाता वय आतांच्या हे एंटी कन्वर्शन लॉ येताना आमी आतां आनी कशें करचें म्हणलें विशयान चिंतीचें आतां पयसो बी तशें म्हणलां तशें म्हणना फस्ट एकले ते एक्लेजियास्टिकल ही गरजेचे नियम पूण इट बायज ऑल्सो सिवील लॉ वय आतां सिवील लॉ म्हणटा आसतना तुवें गेलें न्ही हांगा आं देखून हांगाचेर इल्लेशें आमी बॅलन्स करीजे आमी चिंतीचे चिंता पटयचे देखून नाका उत्तरां दिवंक जायना एंत करीजे जाय गी वय गी नाका म्हणून आतांच्या काळार इल्लोसो हो डेलिकेट इश्यू ते जाला म्हळ्यार जेजू काय म्हणटा म्हण जाल्यार यू कॅनॉट सर्व बोथ गॉड अँड मॅमन म्हळ्यार देवाक आनी ते मागीर देवसाराक दोगांक तुवें काण घेवंक जायना आतां एकात संस्था भितर दोनी कशें दोर येता आतां थंय पाद्राबा कळीत आसल्यार आतां तो येवन गेला परत्यान पाद्राबान वेची थंय गर जागी या तुमचें एक फावटी जालां थंय सर मुख दिलां म्हूण सांगूं सांगीत ना म्हणून नाळे आमी ह्या जाग जावन आमी क्रिस्तांव जावन आसतना आमी हांगासर आनी एक विशय उडलो विसारलो सांगूंक तशें म्हणून न्हू आमी कॉम्प्रोमायज करचे न्ही ते बिलकूल जायना तेंच म्हणचे कॉम्प्रोमायज करूं जायना तूं करी येत म्हणून सांगूं जायना आमी आमच्या पाटाळे तूं पार्टनरशीप काण येताय पुणे येता पूण म्हज्या धर्मा म्हज्या रिती रिवाजी प्रमाणे आमकां हे अलावड ना म्हळ्यार म्हजे कडेन आसातले केस एकलो व्यक्ती आयलो म्हजे कडेन ताचे पार्टनर तो
आनी वो इल्लो चड पयशे घालता तो उणें घालता पूण आनी मुखेलपण घेतले वरी आसा ते ओके तेकून ताका हांवें सांगलें ना तुवें क्रिस्ताक परगट करीचे तुवें इल्लेशें तुज्या संबंदान बरें दवर आनी विशय ताका सांग म्हूण सांगल्या वेळार ताणें वचून ताका सांगलें ना म्हणलो तुमी खंयचें करूं काय तुमी करा म्हाका तें प्रोब्लेम ना हांव म्हज्या घरा करता म्हणलो ताची आनी एक रीत हांव म्हज्या घरा करता तुमच्या याजाक कितें सांगता तुमी करा तशें करून ताणें कुरीस आल्तार दवरली आनी हें धरलें तें पाटणा तो म्हणलो म्हाका बिजनेस मात्र मॅटर सांगा थंय दोन संगती येतात परत्यान बिजनेस मॅटर्स तुमी ते मागणे धर्म ते परत तुमी बळोवन घाण घ्या म्हणले मनीसी आसात पण आमच्या पार्टीन आमी सांगाचे आमकां अशें जायना करूंक म्हणून आमी सांगले जाल्यार मस्त जाण बरें घेवन संबंद आसले ते समजतात कित्याक म्हळ्यार ते परत्यान अर्थ जाता न्ही की तांकां सांगल्ले आमी पण कॉम्प्रोमाइज करूं जायना धर्म सणू जायना वावर सणू जायना इल्ले कश्ट जाताले वय ना जाल्यार ताका मनशां सोडीचे पडूंक की पुरो क्रिस्ता खातीर आमी ते जाल्यार मागण्यार आमकां कळटा देव आनी एकलो मनीस दिता तेय आमी समजायचे ना जाल्यार आमकां आनी तांकां व्यत्यास कितें फस्ट वी मस्ट इवॅल्युएट एनालायज सिच्युएशन कितें देखून एक नियम जराल रितीर आमी तो सगळ्यांक आमी दिवंक जायना म्हळ्यार हरी देखून पाप साहेब आनी पयसो बी शिकोवन सांगता यू आतां पापा फ्रांसिसांनी सांगिल्लें यू मस्ट इज द कल्चर ऑफ द सोसायटी तांचे रीत कशी रिवाज कशी ती बायपास करना वचो जायना म्हणल्यार जियेचें जियोचें मुख्य हांगासर काम करचें की सर ते हांगासर आसा म्हाका सबार संगती आमच्या दिसपट्या भावार्थी जिवनांत आमकां फुड करूंक मेळचें सबार संगती ते आज ह्या संवादांत आमी पळयले आनी आमकां भोव अपुर्बायेन आपल्या अनुभवांतावन आनी तशेंच हेर मालगड्यांतावन समजून घेतले संगती आमच्या लागीं वांटून घेतले फादर विजय मचादो मंगळज्योती केंद्राचो निर्देशक ताणें आमच्या लागीं वांटून घेतलेले ह्या संगती खातीर आनी वेळ दिल्ले खातीर तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव फादर विजय मचादो हांकां देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं देव बरें तुमकां कोणाकी ह्या संगती विशयांत असले ते हेर कांय संगती आसूंक पुरो ताच्या विशयांत कांय तुमकां समजोनी जाय तर ह्या सवाल आसा जाल्यार तुमी ती खंडी जावन विचार येता आनी आमी ताका जवाब दिवचे प्रयत्न करता वॉट्सॅपार विचारचें तर 9449821580 आनी ईमेल करचें तर onilds@gmail.com परत मेळटा पर्यंत तुमकां समजता की देव बरें करूं समज आनी सावाला
तुमच्या डिवाइन वर टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलाचेर राखून रावात तुमच्या सवालांक जापी आपणायात दुबाव पोयस करा आणि क्रिस्ती जिवीत ग्रेस्त करा.